The debate over the Sunburn Festival location has flared up once again, this time centering on Pernem, specifically Dargal. While there was recent quiet on the issue, the topic has reignited, with fresh controversy surfacing after announcement on Book My Show and Instagram. Surprisingly, BJP's own MLA from Pernem has spoken out against the government, criticizing the government for failing to inform local residents about the festival's plans. हांगा जावचो ना अशें म्हणटा पूण लास्ट स्टेजीक खंयसर तरी तो जाता आनी मागीर विरोध खंयच्या खंय वयता. तुमचो स्टँड कितें आसतलो समजा हाडलो बाय फोर्स? पळय बाय फोर्स हाडलो जाल्यार हांव तेंच्या वांगडा आसचो ना तें तुमी पळोवचें. हांव खंय आसतलो तो कळ्ळें. सनबर्न एवरी टायम विरुद्ध जाता, म्हाका खबर आहा एवरी टायम विरुद्ध जाता आनी मागीर तो त्याच जाग्यार जाता. पूण त्याच जाग्यार जालो पासून हांव तेंच्या विरुद्धच आसतलो हें म्हाजें तुका थंबपणे ह्या आख्ख्या म्हाज्या पेडणेकारांक म्हाजें उतर आहा. आयज जेन्ना सनबर्न डिक्लेअर करता गव्हर्मेंटाचो आशिर्वाद असल्या शिवाय इतली व्हडली स्टेप घेता. पळय गव्हर्मेंटाचो आशिर्वाद आहा पण म्हाका तेतून कांयच इंटिमेशन ना न्हू. गव्हर्मेंटाचो आशिर्वाद आहा जाल्यार गव्हर्मेंटान करूं न्ही, म्हाजो कांय विरुद्ध ना. सनबर्नाक हांव विरुद्ध करिनाका गोंयान म्हणून. गोंयान करचो खंयसर तरी दुसरे कडेन करचो पूण नो आमच्या पेडण्यान. पण तुमकां दिसना की सरकारान एटलीस्ट तुमी तेजे भाग म्हणून सरकाराचे पार्ट ऑफ गव्हर्मेंट. आय एम द पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. पण म्हाका एटलीस्ट सांगूंक जाय आसलें इव्हेंट नो जो समज इव्हेंट म्हाका पासून सांगलेले जाल्यार म्हाजो विरुद्धच आसतलो. हांव पेडण्यान येवपाक दिवचो ना. तुम्ही आज म्हणटा की तुमकां पण विचारूंक जाय न्हू तुका दिसना? त्या बद्दल म्हाका कांय इंटिमेशन. तुमचेर समज सर प्रेशर हाडलो आणि तो धारगळीत करूंक लायलो जाल्यार तुमची भूमिका कशी आसतली लास्ट पर्यंत? माझी भूमिका हांव तुमकां सांगल्या, म्हाजी भूमिका लोकां वांगडाच आसतली. ओके. तुमकां हांव स्टेजीर दिसचो ना, इनॉग्रेशनाक दिसचो ना, खंयच दिसचो ना. हितामपणे म्हाजे तुमकां इव्हेंट जालो जाल्यार हांव लोकां वांगडा आसतलो. लोक रस्त्यार येतलो हांव लोकां वांगडा आसतलो, विरुद्ध आसतलो. तुम्ही रस्त्यार देवतले. रस्त्यार देंवतलो. सरकाराक विचारले तुमी ह्या भाशेन? नो म्हाका नाका न्हू. सरकाराक विचारपाचें जाल्यार सरकारान तें सांगूंक जाय आसलें बाबा अशें अशें आहा, अशें अशें धारगळे नाडटा. सांगूं नासतना हांव हें जावचो ना न्हू. कित्याक जे लोकांक जाय पळय तेंच जातलें. Dargal Sarpanch Aniket Salgaonkar echoed the protest, asserting that they would not allow the festival to take place in their village. की हे जे सन्मान जे धारगळीन जे येता तेका आमचो फूल ओपोज आसा. धारगळचे लोक तेका तेचे स्वागत करचे ना आनी तेचो म्हाजो सामको तेका ओपोज आसा. आनी ते सन्मानवाल्याक एकूच सांगूंक सोदता की तेणीन जी कितें करता ते कांयच कोणाक खबर ना आनी डायरेक्ट तिकिडे सेल करता आनी धारगेत तेन्ना आमकां कळटा. तेका लागून आमी हांगासर आयज जमले. तेणीन आदी सरकारान कितें करपाक जे आदले जे प्रकल्प आसा ते प्रकल्प तेंच्यांनी पयलीं सामके जाग्यार काडचे. टॅक्सीचे विशय आसा ते घेवचे आनी मागीर हे असले आमी धारगळकारांनी का सांगूंक ना बाबा आमकां बाबा सन्मान जावं म्हणून. सो धारगळकारांनी खंय सांगूंक ना सन्मान आमकां जावं म्हणून आनी आमचो तेका ओपोज आसा. सो त्यांनी पयलीं आतां तुमकां खबर आसतली हालींच आमच्या लाडक्या आमदारान प्रवीण भाईन हालींच परत दिपोत्सव केल्लो. तसले तुमी कितें तरी करा, दिपोत्सव मीत करा आनी कितें असलें तेंच्यांनी करचें. हे आमची सन्मान म्हणटात ते आमी धारगळीन खपोवन घेवचे ना आनी ताका आमचो खूब विरोध आसा. टायम पडला जाल्यार आमी भाईकन आमी आंदोलनां करतले प्रॉपर सगळ्यांक नोटीसी सबमीट करून ते करूंक आमकां लाव नाका. जाता इतल्यांच्यांनी तो सन्मान हांगाच घडयला तो तेंच्यांनी कॅन्सल करचो, रद्द करचो अशी धारगळकारांची मागणी आहे. धन्यवाद. However, event location looks to be a private venue, thereby negating the need to seek permission for a venue from the public. जो सनबर्न आहा पळय तो तुमकां खबर आसा खंयसर जाता तो? तुमकां रिपोर्टरांक खबर आसा? तुम्ही ते डेल्टिनाची प्लेस आहा पळय तेतून सनबर्न जाता. तेका लागून ते क्लिनिंग चालू आहा. कळ्ळें? ओके. ते असं डेल्टीन जायना ते सनबर्न ते असं जाता. However, permissions and licenses will ultimately lie with the government and Panchayat, which will ultimately decide the government's stance, especially given the widespread resistance against the music festival across the state. Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar, and Omkar Deshparbu for Goa 365.